दुसरें स्थान दुलोब मेंढरो पातका वीण जेजू बाबडो मरणाक वेता खांदार खुरी सुबारून कालवाराचो रस्तो धरता परिपाठ आणि नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कुरीस रुखाचो सादो सुको कांदो हांव कालान पयलीं म्हजेच वरवीं लुकसून जालें आनी आतां म्हजेच वरवीं फारीकपण मेलचें आसा हांवेंच मनशाक एकसुरो केलो आनी आयज म्हाकाच जेजूचो मरणान सांगाती नेमला सदांच तर नागवणे आनी किरमिडोर म्हाका वेंगयताले म्हाका पळोवन सगळी पोल काडटाली पूण आयज देवाच्या पुतान संवसाराचा सोडवंडारा म्हाका वेंगयला म्हाका आपल्या कांदार घेवन तो कालवाराची वाट चलचो आसा म्हज्या सुक्या मेल्या आंगाचेर आपले हात विस्तारून तो 3 वरां मजेत कोसतलो आनी प्राण सोडटलो आनी म्हाका आपले बरोबर उमोर करतलो जेजूचो मरणान लागशिल्लो सांगाती जावंक म्हाका भाग मेले म्हूण देवाचे हांव उपकार आठयतां मागणे मोगाला जेजू खुरीस लोजेचे आनी होलशीक वच आनी मरणाचे कारण जावनूय तुवें मरणाक ताकाच विंचलय आनी तो खुरीस पवित्र करून ताका सासऱ्यांक उमोर केलय खुर्साक आपली चूक सादरून तुजे मरणा वाटेर तुका सांगात दिलो आमी दुसऱ्यांक वायट करता तेन्ना आमची चूक वळखून ती सादरूंक आनी उणें जाल्लें भरून काडूंक तुजी कृपा आमकां दी काकू तुमची कोर सायबा तुमची कोर